तुम्ही आता बायट दितना मेन्शन केलें की तुमचे ट्रक आडयता या एकूच ट्रक व्हरता ताचो रिजन कितें डिफरन्स हातूंत मात्र डिफरन्स दिसता. आतां तेंच म्हाका कळना न्हू. म्हाका सांग, दुसऱ्या पंचायतीचे 5-5 ट्रक येता, आमचो एकूच ट्रक जो येता पळय तो तांकां बर्डन जाता. ओके, मान्य. तितून जर कितें बाबा कितें रॉंग येता तितूनसून त्या ट्रकान जर कितें सिवेज येवची सोडून आनी कितें दुसरी कितें वस्त येता आनी ती बंद दवरता, बरें आसा. हांवें ते ऑफिसरांक विचारलें, बाबा रिजन कितें ना. आमकां क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन येयल्ली आसा म्हणटा 2 लिडरांचे, ते घेवचो न्हू म्हणून आरपोरचो. हांव कितें म्हणूंक सोदतां, हो जो सिवेज ट्रक हें आहा पळय प्लांट, तो आमच्या जो आमचो हॉनरेबल CM आसा, जो चेअरमॅन आसा त्या आमच्या प्लांटाचो, तेजे कडेन विनंती करता हांव, तूं हेजेर लक्ष घालचें. जो 5 ट्रक दुसऱ्या पंचायतीचे येता ते एक्सेप्ट जाता आनी हार्बरचो एकूच ट्रक येता पळय तो एका त्रास जाता. कित्याक म्हणून तूं ऑन कॅमेरा सांगता की बाबा आपूण सरपंचा वांगडा आसा, सगळें करता, हें करता, तें करता, पूण फाटल्यान तूं आमच्या हार्बरा नागवेची लोकांची दुस्पट घालता. कित्याक म्हणून तें लिडरांनी एज अ लिडर रावपाचें, ना की लोकांक त्रास करपाचे. आमी सांगता न्हू, आमकांय दिसता, कित्याक कोणाचेंच काम आडोंक खोना आनी जाता तितलें. कित्याक आमी येयल्या पळय हे 5 वर्साचे मेंबर, हांव आयज सरपंच आसा, हांव पंच आसतलो आसा, फाल्यां काम जायना लोकांनी म्हाका घरा बसयतले. म्हाका तशें आसता तें. कित्याक पंचायत इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. सेम तशें जो मनीस काम करता पळय तेकाच लोक पळयतले, जो काम करिना पळय तेका लोक पळोवचे ना. आनी लोकांक खबर आहा की आमी कामां करता म्हणून. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट ह्या लिडरांक, जर तर तुमी दोगूय एक जाल्यार काम करपाक, जाल्यार तुमी कामां दाखोवची, आडोवची न्हू. सिवरेज टँक काडून कांय फरक पडचो ना. आमचो तो कोण तो टँकराचो ड्रायव्हर आहा पळय, ताका आमकां 1 म्हयन्याची लीव हें दिवन ताका आमकां घरा बसोवचो पडटलो. पूण खंयसर तरी आमच्या लोकलांक त्रास जाता, तें चिंतूंक जाय. डेव्हलपमेंट करूंकूच जाय. हांव आतां हे 3 वर्सां जालां हांव सरपंच आसा. हे एकूच म्हयन्यान म्हाका डेव्हलपमेंट दिसला. हे जे ट्रेंच कट केला पळय तो 6 म्हयन्या पयलीं फोडलेलो पळय तो, हॉट मिक्सिंग, आनी आतां तो रिटेनिंग वॉल. हेज्या भायर कितें काम पळयलां आमी आरपोरकारांनी? हेज्या भायर चवथें काम आमदारान सांगचें केलां म्हणून आपणें.